सोडवून येवचो जालो पातकांतली सोडूंक येता एकेका पातक्यान सगळ्यांक बापाची माफी हाडटा जेजू ये बेगीन तूं ये तुजी वाट पळयता जेजू ये बेगीन तूं ये तुजी वाट पळयता बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो. मोगाल भावा भयणीनो, इतिहासांतलो भोव पवित्र दीस इतिहासाच्या जल्माची गजाल सांगता. दुर्बल बालोक कसो गोट्यान पूण सगट मनशाचो तारोक तो. गोरवा गोट्यान जल्मल्ल्या बालकाक आमचो नमस्कार दितना आमकां बदलून बापाशी ओडून घेतल्या आमच्या सोम्यांक आमची काळजां उक्ती करून ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवया. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान भक्ती मनान आमी वांटो घेवचे खातीर आमी ओसोक म्हूण ओळखून घेवन आमच्याच गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवून सदांच वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको क्रिस्ता काकूतको क्रिस्ता सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको. Muiman deva un sorgi ani shantitacha isa sonsari sorvespora deva sorgi charaya sorpolvera deva deva bapa ami tuka namaskar kota ami tuka din vasta तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका
Wakanta Muy mandeva Un sorgi ani shanti tacha ista sonsari Somia Jesu Christa Bapa cha ekliat puta Somia Deva Veva ci shiri Tu sonsarachi Pap katayam chikaku kahakutko Tum Bapa Chaus Vyak Posla Amche Magne Aikunge Muy Mandeva Un sorgi ani shanti tacha ista sonsari Ki tempo vitatmya sangati Deva Bapa ce moi men Jesu Christa Eklos tu povi Eklos tu mismo Eklos tu por mismo Muy mandeva Un sorgi ani shanti tacha ista sonsari प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बाबा, ही भोव पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या पडझडून तुवें भरली. कित्याक आयची राती तुज्या एकल्याच पुताक काडोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवारी मारयेचो असोक्त बाडूक जालो. तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार. स्वर्गा संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तीर भावार्थान सत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाताक संपूर्ण उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोश भोगूंक आमकां वर म्हूण मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोर्ना सावळेच्या देसान रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश सोडयलोय. पिकेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुजे फुड्यान तीं आनंदभरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा केल्लें तशें ताच्या बाराचें झू, ताच्या खांदायली खाटी, ताचे जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोलीं आंगवस्त्रां हीं सगळीं उलपोन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळूक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतलीं ह्या नांवान: अजापवंत, बूध दिणार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तांव नितेकाळी नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां. ताका आमचो जबाब हे परी गावून जातलो.
आज आमकां सोडून आयला सोडवो ना सोमी जेजू सगळीं गावया. आज आमकां सोडून आयला सोडवो ना सोमी जेजू. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकांचे एक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारण ताचें. सगळीं गावया. आज आमकां सोडून आयला सोडवो ना सोमी जेजू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगळ्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक विजमितां. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें भें दोचें. सगळीं गावया. आज आमकां सोडून आयला सोडवो ना सोमी जेजू. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनू गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगळो आनंद भोगूं, उल्हासूं आख्खो संवसार. खूब बोरला दर्या सागर, आयको दी ताचो गणगण. सगळीं गावया. आज आमकां सोडून आयला सोडवो ना सोमी जेजू. फळां सयत पिकाळ जमीन, बुरकोटूं आनंद भरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटूं खुशाल भरीत. मोनसुबी प्रितुमेची पोरसांची कोरच्याक जोडटी. परमेश्वर होबळे येता. सगळीं गावया. आज आमकां सोडून आयला सोडवो ना सोमी जेजू. बागेवन पावलून तिटाक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोगतीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो भरवोसो धरून मुणगे आमच्या वर्त्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजेक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोर तरेच्या खोटेपणांतलीं सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो कन्यो करूंक आशेता तसलीं आपली काशा पोरजा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora,
sois solves ora. व्हडा संतोसाची खबर तुमकां हाडटा. आज आमकां सोडवंडार जल्मला तो क्रिस्त सोमी. Zoe solves ora. Zoe solves ora. Zoe solves ora. Zoe solves ora. Sorbes por तुमचे सवे असो. Tumce soveasu. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tu casomia. सगल्या संवसाराची लोकगणती करचे म्हूण ह्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळीं आपआपल्या नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांत वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोठरांतलो देखून जुजई गालिलियाच्या नाजरेत नगरांत जुदेयांतल्या बेतलेहेमा म्हणलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपूण आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गर्भेस्त आसलेले मारये सांगातीन आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणेन अशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रस्तुतीचे दीस लागीं भरले आनी तिणेन आपल्या मालगड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावडींत स्वात नासली देखून ताका फाडयांनी गुंठलावन खावणींत आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गुंवडी आपले हिंड राखताले आनी ओचितूच एक देवदूत तांचे सरशीं उबो जालो आनी देवाचें तेज ताचे भोंवती पडसडलें आनी ते भियेवन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हळें, भियेव नाकात, पळयात व्हडा संतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोस सगळे पोरजेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सडबंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणां फाडयांनी गुंठलायिल्लो आनी खावणींत न्हिदयलोलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना ओचितूच देवदूता बरोबर सर्गींच्या दडबडांचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Wakani tuka Krista. बाबा बुडीनो, आमच्या दोळ्या मुखार नातालांचो गोठो आसा. पूण हो गोठो जसो आज आमी पळयता आनी भोंवतणी पळयता तो केन्ना सुरू जाल्लो आनी कशी ताची सुरवात जाली हाची गजाल तितली सगल्यांक आसची ना. 1223 वर्साक 1223 ह्या वर्सान आसेजाचो वागियोन फ्रांसीस, सेंट फ्रांसीस ऑफ आसेजी नातालां वेगळेच भाशेन समोरुमोवंक ताची येवजण जाता. देखून तो म्हणटा ह्या वर्साक नातालां वेगळेच भाशेन आमी समोरुमुया. देखून एका गिरेस्त इश्टाचो तो आदार घेता आनी ग्रेसिया ह्या धाकटुल्या आपल्या गांवांत बेतलेहमांत घडलेली घडणी एका देखाव्यांत दाखोड करता. एके दोलींत कसो हो गोठो तो तयार करता. थंयसर बाळूक जेजू
आनी एक वो 2 मोनजाती तो दवरता. हातूंतसून थंयसर रावतलो गरीब लोक हांकां गरीबपणान जल्मल्ल्या सडबोंडाराची खोलायेन ओळख मेळचे खातीर तो असलो देखावो तांचे खातीर तो करता. तेदनासून नातालांचो गोठो करपाची चाल आमचे मदें सुरू जाली. बाबू भयणीनो, आयच्या दिसाक जशें आमी आदल्या वर्सांनी पळयताले आनी आमच्या गोंयांतूय बी हालींच्या काळार एकदमूच चड ही संवय भितर सरल्या, आनी ती म्हळ्यार वाटांचेर रस्त्याचे देगेक उक्या मळार व्हडले नाजूक नातालांचे गोठे मांडून हाडपाक. आनी ते गोठे पळोवंक कितलो लोक म्हणून फाटल्या वर्सांनी मध्यानीक रातीक पासून हांगा थंय भोंवतालीं. पूण बिस्प साहेबाचे सुचोवणे प्रमाणे ह्या वर्साक तसले गोठे करचे न्हय अशें आमकां सांगलेलें आसा. तरी पूण आमच्या घरांत आनी आमच्या इगोर्जेंत आमी हो नातालांचो गोठो पळयता तेन्ना भाऊ भयणीनो, तो कितलो नाजूक तरेन केला, तातूंत कितली कला आर्ट आसा, तो कितलो लोकांक एट्रॅक्ट करता, ओडून घेता, ताचेर तितली नदर आज आमी घालची न्हय. आनी तें व्हडलें आमकां तितलें गरजेचें न्हय. पूण तातूंत जो देखावो आसा ते देखाव्यांसून आमी भोक्ती मनान नियाळ करून आमच्या जिविताक कितें तरी संदेश घेवपाक हो आयचो दीस, ही नातालांची परब आनी आमच्या मुखार आसलेलो हो नातालांचो गोठो आमकां दर एकल्याक नेट करता. ह्या गोठ्यांत भाव भयणीनो, दिश्टी पडनासलो देव दिसत्या रुपान आमकां दिश्टी पडटा. ह्या बाळकाच्या तोंडार देवाचें मुखामोळ आमकां हाजीर जाता. दुसऱ्या उतरांनी मनशाच्या मुखामोळार देवाचें मुखामोळ आमकां हाजीर जाता. दुसरे सुवातेर देवाचें दुडबडपण ह्या गोठ्यांत आमकां दाखोवड जाता. आमी सगळीं गिरेस्त जावचे खातीर आमचो देव आपूण दुडबोड जालो. तशेंच ह्या गोठ्यांत देवाचें मनीसपण हो मनशाळाय आमकां दाखोवड जाता. देवाचो शब्द मनीस जालो आनी मनशां मदीं जियेलो. ही स्वता भाव भयणीनो, आमच्या दोळ्या मुखार आमी नियाळटा तेन्ना आमी आयच्या दिसाक न्हयच फकत देवाचो गूट, द मिस्ट्री ऑफ गॉड इतलेंच नियाळटा, पण मनशाच्या जिविताचो गूट, द मिस्ट्री ऑफ मॅन, हो गूट आमी आज नियाळटा. बाबू भयणीनो, हो नातालांचो गोठो हो देखावो आमकां हांगासरूच रावंक दिना. हो देखावो आयच्या दिसाक आमकां चॅलेंज करता. हातूंत जी स्वता आमी आज नियाळटा ती आमकां आयच्या दिसाक आव्हान दितात. पवित्र पुस्तक आमी उगडीन जाल्यार जेजूच्या जल्मा विशीं ह्या आव्हानांक 3 तरांचे जबाब आमकां मेळटात. पयले सुवातेर हेरोदीचो जबाब, ताका नाटक करुया. दुसरे सुवातेर खाणावडीकाराचो जबाब, हांगासर जागो ना. आनी तिसरे सुवातेर विद्वानांचो जबाब, ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. आमी खंयच्या जोम्यांत वो खंयच्या जबाबांत आमचो जबाब बसता. पयले सुवातेर हेरोदीन म्हळें ताका नाच करुया, आनी हेरोदीचो हो जबाब पोरजे मदें वाडलो. आनी जेजूच्या कोश्टांचे दीस लागीं पावतच पोरजेन व्हडल्यान बोब मारली, ताका नाच कर, ताका कुर्सार मार. भाव भयणीनो, गॉड हॅज बीन डिथ्रोन्ड फ्रॉम हीज रायटफूल पोजिशन. आज देवाक ताच्या उंचल्या जाग्या वयलो मनशान सकयल देंवयला आनी पदवेदारांनी, दुडवांकारांनी
संवसारान नांव जोडटल्यांनी वडवीक सांबाळटल्यांनी देवाक कुशीन दवरून आपणाक देव केला. देखून देवाची मांडावळ, देवाची येवजणूक, सैमाची मांडावळ, मनशाचे निजाचे आनी खाशेले हॉक हे मोस्तिल्ले आसात. देखूनच आज आमी पळयता गरिबांचें, अशक्तांचें आनी नेडारांचें एक्सप्लॉयटेशन चलता. दुसरे सुवातेर खाणावळीकाराचो जबाब ताका जागो ना. एक फावट खंय कोण एकलो मनीस आपल्या गुरू सरशी वेता आनी तो गुरू लागीं मागता, गुरुजी म्हाका आशिर्वाद दी तुजो. गुरुजी खंय ताका पडे ना जाल्ल्या भाशेन करता. तो परतून ताका सांगता, गुरुजी हांव तुजेशी हांगासर आसां, म्हाका आशिर्वाद दी न्हय. आनी तेन्ना गुरुजी ताका वडोन पडून म्हणटा, खंय आशिर्वाद घालूंक खंय जागो आसा? तूं गडोबोर भरलेलो आसाय. तुज्यान सगळे तरेच्यो नागोळ्यो, चोरयो, फोटिंगपणां, आडगां सगळे तरेची वांकडी चाल तुज्यान भरलेली आसा. देवाचो आशिर्वाद वतूंक खंय जागो आसा? आज भाव भयणीनो, जेजूक आमच्या काळजांनी जिवितान येवकार दिवपाक खंय जागो आसा? आमच्या जिवितान घोडये सगळे तरेची आडगां, चोरयो, फोटिंगपण, सगळे तरेच्या वांकड्या जिविताची चाल हें सगळें भितर भरसल्लें आसा. बोगसण्यांक, खाकलुतीक, दुसऱ्याचो हुस्को धरूंक, दुसऱ्या पासत आपलें जिवीत मोडूंक ह्या भावनांक, ह्या मुल्यांक भाव भयणीनो जागो ना आमचे भितर. तोच तो जेजूक आमचे भितर येवकार दिवपाक जागो ना. तिसरो जबाब ते विद्वानांचो. आमी ताचें नखेत्र पडयलां आनी ताका आमी नमस्कार करूंक आयल्या. म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी आमचें समर्पण करूंक आयल्या. देखून भाव भयणीनो, ते एक विद्वान जेजूक गोट्यान पडयतात खरें, पूण जे जेजूक गोट्यान दवरून वचनात, ते जेजूक गोट्यांतलो आपणाक घेवन वेतात. देखून तांचें जिवीत जेजून बदलता. ह्या खातीर भाव भयणीनो, तांचे कडल्यान आज आमकां दुरेकल्याक शिकवण आसा. ह्या गोट्यांतली दाखोवन, ह्या गोट्यांतलो जेजू, ह्या गोट्यांतली स्वता आमच्या जिवितान घेवन आमी आज गारावेची गरज आसा. देखूनच आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो तिताक बरयल्ले चिटीन आमकां उगडास करून सांगता, सगळ्या मनशांक सडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. देखून अधर्मीक जिविताची चाल आनी संवसाराची आशा सोडून भोक्तीपणान, प्रमाणीकपणान आनी माणसुगेन आमी जियोवपाची गरज आसा. असल्याच जिविताची चाल भाव भयणीनो आमी सांबाळटा तेन्ना त्याच जेजूक गोट्यान न्हय, आमच्या काळजांत आमी घेवपाक पावतले. ह्या वेळार आल्ताराचेर जो देव मनीस जावन मनशां मदीं जियेलो, तो आपणाकूच मोडून मनशांक आपलें जिवीत वांटून दिता. त्या वेळार भाव भयणीनो आमी कितें करुया? येयात ताका नमस्कार करुया, इतलेंच वय ना, पण आमी ताचे मोडणेंत वांटो घेवया. ताचे भाशेन आमचेंय जिवीत ताच्यान बदललें जावन आमकांच मोडुया आनी आमी आमच्या जिवितांतलें दुसऱ्यांक वांटून दिवया. हें सांगूंक पावतलें बऱ्यांतलें बरें नाताल. कित्याक पयल्या नातालान देवान आपलें दान मनीसकुळाक दिलें, पण आयच्या नातालान आमी आमच्या जिविताचें दान देवाक आनी पेल्याक करूंक पावतले. सगोट उबी रावया. सत्मानदान देवाक, सोरपोत बेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो, आंकवार मरेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले,
ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोत बिदार देवा बापाच्या आवजव्याक बसला, थंय दावन जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो, सतमानदाम पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देवान आमकां आपल्या पुताच्या जल्मा उदेशी उजवाड फावो केला, देखून आमचें जिवीत उजवाडाचें जायशें कोर म्हूण मागतना आमच्या जिविताच्यो गरजो मागण्यांतल्यान देवाक उक्त्यो करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो सोडवणेचो वावर वळखून घेवन पोरचेक सोडवणेच्या वाटेवेल्यान चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरचेच्या कश्टांचो भार उणो करूंक वावरूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमी सगल्या क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी जेजूच्या आसन्यान अनुभवान आनी कृपेन वाडून सोडवणीची वाट चलूंक आनी देवाचे कशे पोरमोने आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची ह्या समाजान कश्टावतेल्या गरीब दुबल्या आनी एकसुऱ्या सोवे जेजूच्या जल्माची बरी खबर तांकां वांटूंक आनी तांचे सेवेक आयती आसून तांचें जिवीत समाधानान भरूंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची बोदयाळ बापा, जितले आमच्या जिविताच्यो आडकोडी प्रश्न आनी आटेबिटे चड तितली तुज्या आदाराची गरज आमकां व्हड म्हूण जाण जावन बाबार्थान तुका आमी उलो मारला. आमची मागणी तूं आयकून घे, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दानाच्या वेळार आमी गायन गावया. गायनाचो आंक C11. भेटोयता ही आमची दाना, त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली कर वरदाना, बदल सोम्या आमची मोना मानता तसली कर वरदाना, बदल सोम्या आमची मोना दिता तुका फुलां फळां, बदल आमची शेतां मोळां
उत्पन्न कोच्या ओदीक फळां मागताव आमी तुजी बाळा उत्पन्न कोच्या ओदीक फुलां मागताव आमी तुजी बाळा बोवून पोरसांनी रानां हाडल्या तुका ती वरदानां स्वीकार कर ही देणी दानां बदलून करता सर्गी मानां स्वीकार कर ही देणी दानां बदलून करता सर्गी माना बाबा बडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रितीच्या बाबा तुजो पूत मनीस जावन आमच्या मनशा सैम तुका एकवटले हो अजापून गट समारंभूंक ही भेटवणी तुजी प्रकाशभरीत राती आमी तुका करता आनी ती तुका मानव म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक ताचे सारकी कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आस तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोरपोत बिदारा आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो उनून शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किडकोड दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक उडकून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पिटून वचूं आमचीं काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दडबडा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Povit, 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 dolmaraco sorvispoto, surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा O sorgi tu casoiso, o sorgi tu casoiso, sorves por a cena vietata caso. O sorgi tu casoiso, o sorgi tu casoiso. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, फातकांची मोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. बावाडदाचो घोट गोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो भरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यून झुजे, भाग्यून धर्म दुता, सांज झुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. ह्याच जेसू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेसू दय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोरबंधनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासन. आमेन. आमेन. आमी सगोट गिरेस्त जावचे खातीर आमचो देव आमचे पासत दुडबोड जालो. आमच्या मदें दुडबोड जावन आयिल्ल्या जेजू उदेशी आमी आमच्या जिवितान ल्हानपणान सादेपणान आनी माणसुगेन जिवन जेजूच्या पावलांनी आमचें पावल घालून आमच्या जिविताचो शेवट आमी दूर एकल्यान शेवटाक पावूंक आमकां दूर एकल्याक फावो कर म्हूण मागून जेजूचेंच प्रार्थना आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस मोठो गिरा आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगून आनी आमकां तारणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. Kityag rasford ki podwi ani moima tuji sasna cha sasna tuji sasna cha sasna. सोमिया जेजू क्रिस्तांत हांवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. Amen. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. Tumche sove asu. एकामेकाक शांती दिवया. Devaci shiri sonsaraci papkatole amci kakutko Devaci shiri sonsaraci papkatole amci kakutko Devaci shiri sonsaraci papkatole amka shanti Shanti जिविताचो उंडोवो सोडवणीची कालसी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. जेजूच्या जेवणांत वांटो घेता तितली आमी सुभागी. Sumia, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सगट उबी रावया, प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, व्हडे कुशालकायेन आनी दिनवाशीक काळजान आमच्या सोडवणदाराच्या जल्माच्या समारंभांत आमी वांटो घेतला. ह्याच संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी सरकार ताचे मोहिमेंत आमकां वांटेली कर. ही आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. मातसो बसया. भाव भयणीनो, सगल्यांक तुमकां कुशाल बरीत नातालांची परब आमी आवडयता. आमच्या पातकुरांच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक फिरगोजेंत जियेतल्यांक तशेंच आमच्या फिरगोजे भायर जियेतल्या आमच्या फिरगोजकारांक आमची पोरबी.
निकतोच जुल्मून आयिल्लो जेजू आमच्याच खाशेल्या घरांनी आनी आमच्या घरांत येतल्या दर एकल्याच्या काळजांत जुल्म घेवं अशें आमचे आवडे आनी आमची मागणी. आमची सातोडी कार्यावळ 26 सोनवार सकाळीं 7 आनी 8 वाजता 60 आनी 5 वर्सां अदीक आसलेल्यांक मिसाची भेट भेटयतले. मिसाचो वेळ 6:30 न्हय आनी 7:30 न्हय, 7 आनी 8 वाजता. 27 आयतार पवित्र कुटुंबाची परब. 28 पवित्र बाळकांची परब. ते दिसाक पयले मीस सदांचे परी थारायिल्ले समुदायीक आनी दुसरें 8 वाजता पयलो कोमुन्यांव घेतला ते 10 वर्सांची पिरायेक पावलेल्या भुरग्यांक आमी मिसाची भेट भेटयतले. आमची शाबासकी आयच्या दबाजीक समारंभा पासत वावुरतल्या सगल्या भाव भयणां हो आयचो समारंभ व्हरता बरीच जावचे खातीर कितलीं जाणां आमच्या पिरगोजींतलीं फाटल्या दिसांनी आनी कालच्या दिसाक अदीक बारीन वावुरल्यान. देखून इगोर्जे भायलो आनी इगोर्जे भितरलो वावर भितरली तशीच भायली मांडावळ करपाक, गितां गायनां करपाक, वाजोवपाक, सेवा धर्म हाची मांडावळ करपाक ह्या सगल्यांत वावुरल्यांत तितल्यांकूय आमची शाबासकी. आमची शाबासकी आमचो सांगिस्तांव जॅक्सन हाका, कित्याक सगल्यां परस चड वेळ तो उरता हांगासर. आनी उरता कित्याक पावटीचे पावटीक ताका मिसाची भेट समारंभ आमकां जाय देखून वावर पडत आसता. देखून उर्बेन तो वावर करता आनी आयच्या दिसाक अदीक उर्बेन ताणें वावर केल्ल्या खातीर ताकाय आमची शाबासकी. चोथराय भुरग्यांक पयलो कोमुन्यांव जानेराचे 10 आनी 17 तांची लागशिल्ली तयारी सुरू करचे पयलीं तांकां घरा लागीं शिकपाचें पोशण आवयन बापायन आदी फुडेंच ऑफिसांतल्यान व्हरचें, घरा लागीं शिकोवचें. त्या मागीर तांचे दोतून आमी घेतले आनी लागशिल्ली तयारी तांकां आसतली. आमचे पिरगोजेन तिरावणी संस्काराचो हो क्रिस्मांचो समारंभ जानेराचे 30 तारखेर जातलो. देखून आमचे पिरगोजेन काजाराक पावलेलीं तरणाटीं अजून क्रिस्म घेनासतना उरल्यान जाल्यार ताणीन बेगीनूच आमकां येवन मेळचें. सगोट उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोतबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Adeste fidelis, leti triumphante, vite venite in Bethlehem. Natum videte, Rege angelorum, venite adoremus, venite adoremus,
natum videte, Rege angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Iad bavatiano Sanctus morit causa Virginia Belia Shara Raja's por viață Supulo balot sara Ead nomos carcura Ead nomos carcura Ead nomos carcura Somia Razas vor viață Supulo balot sala Ead nomos carcura Ead nomos carcura Ead nomos carcura